Prachit Korava Boini Monauche Nove Sounding Prachit Korava Boini Monauche Nove Sounding Pisuyam Chikalsa Noidiam Chi Angostra Jesu vorvi Babashi Udaram Kas Goya Prachit Kormava Boini Monauche Nove Sounding Baba ce ani Puta ce ani Povitratmia ce nafi Amen. आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू Tuमचे सोबे आसू मोगाल भयणी बाबांनो मनशाच्या जिवितान ह्यो दोनूय गोडयो आसात होसाना होसाना ही वाकाणीची गोडी आनी कुर्सार मार ही नाकाता वो भायरायता ती गोडी सुखान तोशे दुखान देवाची कोशी करून बावाट आदार दिता देखून आयच्या सेवा धर्माक आमी विशय घेतला म्हजो बावात दोंदोळचो ना जेजू आपल्या धर्मदुतांक बाकीत कोता कशे ताच्या कोश्टाच्या वेळार ते पळोवन वेतलो आनी ताका एकलो सांठलो तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा जोरूय ताचो बावाट दोंदोळचो ना म्हूण पेद्रू इतले उर्बेन जेजूक जबाब दिलोलो तोरूय पेद्रूचो बावाट दोंदोळ्ळो आनी तो जेजूक नेगार गेलो आयज तावन आमी पोबी सातोळ्यान भितर सोदता ह्या सातोळ्यान सोमारोपतल्या आमच्या बावाताच्या गुटा वरवीं आमचो बावाट घोट करून संवसारान जेजूची दिरादीत गोवाय जावं आयज मागुया जिविताच्या आगोडायनी आनी कुश्टांनी देव आमकां पयस ना तो आमचे बरी आसा आमच्या कुश्टांनी लेगून आमी ओजाना बुडू आनी जेन्ना दुसरी आमकां केणटात आनी आमचेर फॉर्मोड मारतात तेन्नाय बी आमकां धीर दिवन आमकां गोठाय दिवं हे देवाची बरेपण आमच्या जिवितांत आमी जायते फावट अणभवल्यात ते ओळखून तेच देवाक आमी दिन वाचू आनी जायती फावट गोडी आमच्या असोक्तायक लागून आमी दुसऱ्यांक बिश्टींच तोंडांनी ओजाना म्हणला आनी ताच्या फाटल्यान ताका कुर्सार चडोवपाच्यो आमच्यो करुण्यो जाल्यात असले आमची चुकी आनी असोक्ताय ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणी मागूया हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो जुन्या उजारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच सांगपाक मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करू
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka klutko, Somiaka klutko, Kristaka klutko, Kristaka klutko, Somiaka klutko. Praratuja. सर्व पदवीदारा सासनाच्या देवा मनशाक कुडा कालतेपणाची देख दिवू आमच्या सोडवणार मनशा सोब घेवचे म्हूण आनी कुर्साचे मरण सोसचे म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणीत ताचे सोसणिकायेची देख घेवून ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळून कोण वाडयन आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो. सोरेस्परा दोनयान म्हाका खोऱ्या शिशाची जीप दिल्या. थोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो कोत्ता. सोरेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसोरूंक हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाड पिसोडटल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केडण्यो करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सोरेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतोरें. उपकार आमचो जबाब जातलो, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सगळीं म्हणुया, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात. म्हजी खेबाडां कोत्तात. म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलीशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशांचे पेंडे म्हाका धाड घालतात. म्हजे हात आनी पांय ते विट्टात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांट्टात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट कोत्तलो. तांची जमात भोत्ता तेन्ना सोबे माजार तुका वाकाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाचे भुरग्यानो
ताचे वंदन करात. जबाब: म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडला. भाग्यवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन तेवून तो कालतो जालो, मोरोपर्यंत आनी कुर्सार मोरोपर्यंत कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगले रोजनेक परगोडचे. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोपकार. उद्गार. मोरोपर्यंत, कुर्सार मोरोपर्यंत जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. मार्कू प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुश्टा मरणाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी जाणट्या शास्त्रियां आनी आख्खे माधर्म सभे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातान घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवाचो राजा वय? आनी ताणें जाप दिवन म्हणलें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय? कितल्या गुन्यां पळय ते तुजेर घालता. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे सुमय खंयच्या एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलोल्या हेरां बरोबर बोणकोणी दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडयांत खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणे ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन बडय, जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाटकाय दवरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणू आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसलायलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन ताका बडय, तशें जाल्यार जुदेवांच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी नव्यान उयेल मारली, ताका कुर्सार मार. तरी पिलातान ताका बडय, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान उयेल मारूंक लागली, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. म्हणटोच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरबोण दिवन कुर्सार खेडावंक तांचे स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राज आंगणान व्हेलो आनी आख्खी पलतण जमयली. ताका एक जांबडे आंगोस्त्र घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. आनी ताका अशें ते नोमान करूंक लागले, नोमान तुका ए जुदेवांच्या राजा. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकलेर मारताले, ताचे तिपी उडयताली आनी दिमी मोडून ताका नमस्कार करताले. ताची केबडां केल्या उपरांत जांबडे आंगोस्त काडून नव्यान ताका ताची काश्याची आंगावली घाली आनी ताका कुर्सार खेडावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसूर सिरेंचो सिमांव अलेक्सांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेवचो कुरीस व्हरूंक वेटीक दवरलो
आनी गोलगोथा मुणगे कोट्ट्याचो जागो उंटा ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोऱ्यांत गोंदरूच मिसळून ताका पिवंक दिलो, पूण ताणें तो घेवंक ना. ताका कुर्सार जोडले उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक तांणी सोडती घालून ताच्या आंगोसरां वांटलीं. ताका कुर्सार मारलो तेन्ना दोनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन तांणी घाल्लो, जुदेवांचो राजा. आनी ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय कुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. कोट्या मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तकली हालोयत ताची निंदा करतालो म्हणून वारे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तर त्या कुर्सा वेलो देव आनी तुकाच सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेकाक लागून उलोवन ताचे मस्करी करताले आनी हेरांक सोडयलीं. हाचे लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. हो क्रिस्त इस्रायलाचो राजाकूय आमी पळयोवन सत्मांचे खातीर ताका आतां कुर्सा वेलो देवूं दी. ताचे बरोबर कुर्सार मारलोले ताच्यो केश्टायो करताले. दोनपार जातूच 3 वाजोपर्यंत सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्यान आड्डून वडय, एलोय एलोय लामा शाबाक्तानी, म्हणके देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून तुवें उबी आसलेल्यांनी थोड्यांनी म्हणले, हो एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आलोमे बुडोवन आनी एक बडयेक लावून ताका पिवंक दिवंक लागलो, म्हणून रावात, एलिशा ताका दिवंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान आरडून प्राण सोडलो. आमी देवी म्हणुया. उबी रावुया. ते घडी देव मंदिराचो पड्डो वयर थावन सकयल दशीन पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शोधपोतीन पडून बुडे. कोरेणीचो मनीस देवाचो पूत आसलो. आमी बसूया. बाबा भयणीनो, आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां. तातूंत जेजूच्या जिविताच्यो निमण्यो घड्यो कसल्यो जाल्यो ह्या आमी पळयलां आनी तातूंतच आख्खोच मुळ्या भाशेन ताच्या कश्टांचो इतिहास आमकां मेळ्ळा. हाका लागून आज थोडीच कल्पना देवाच्या उतराचेर आमी नियाळुया. जें कितें जेजू आपल्या जिवितांत कश्टवलो ताचें बाकीत आदितान प्रवाद्यांनी करून दवरलेलें आनी जें कितें आदी सांगलेलें तें आतां सपूर्णायक पावता. आज पयल्या वाचपांत इसायासान कितें सांगलां तें आमी आयकलां. इसायास जेजू कश्टवतलो म्हूण आदी फुडेंच बाकीत करता आनी तो कसो कश्टवतलो, एक सेवक कसो. आनी ह्या कश्टांनी तो कोणाचेर पातयतलो? देवाचेर. कित्याक देव म्हणटा ताका बोड दितलो. आनी देखून ह्या कश्टवतल्या सेवकाचेर आदितान इसायास प्रवाद्यान सांगून दवरलां तें आमी आज पयल्या वाचपांत आयकलां. शुभ वर्तमानांत जें कितें सांगून दवरलें तें खरें जालें. जें कितें इसायासान म्हणलेलें तें सपूर्णायक पावलें आनी शुभ वर्तमानांत जेजूचे कश्ट आमी पळयल्यात. 3 मुद्द्यांचेर आमी पळोवया. पयलें म्हळ्यार तांणी जेजूक नाकारलो आनी तांणी म्हळें ताका कुर्सार मार आनी कोणाक सोडय? बार्राबासाक सोडय. दुसरें म्हळ्यार तांणी
जेजूक चोर कसो भोंवडायलो कांदार कुरीस दिवून रस्त्या वेल्यान ताचे नांव तांणी उबयलें. आनी तिसरें म्हळ्यार कुर्सार ताका विंगडो तांणी खेळायलो आनी हे भाशेन ताचो आबरू तांणी वाऱ्यार घालो. जेजूक नाकारलो ताका मरण दिलें. ह्याच जेजून ताका जिवीत दिल्लें. जायरुसाची दूब येयली तेन्ना ताणें ते दुवेक उठयली, जिवीत दिलें. आनी परजीन मुळे आमी असलें केन्नाच पळोवंक ना. नाईनची विधवा आपलो पूत मेला म्हूण रडटाली तेन्ना जेजून तिका ती कूड व्हरताली ताका थांबयलें, तिच्या पुताक उठयलो आनी परतून ताच्या आवयक दिलो. तिच्या दुखांत जेजून वांटो घेतलो आनी मेल्लो पूत जिवो करून ताका दिलो. लाझरस हाका फोंडांत गेल्यार 4 दीस जाल्ले आनी ताच्यो भयणीच लेगून म्हणटाल्यो ताची कूड कुसल्या जातली, वास मारतलो. जेजू बेता आनी लाझरसाक जिवीत दिता आनी सगलो लोक हे पळोवन वजाप जाता आनी ताचे फाटल्यान येता. जेजू मेलेल्याक जिवीत दिलें आनी आतां हे कुडींत ती जिव्याक मनशाचे अनुपकार पळोवन बरें करतल्याक वायट मागप आनी वायटूच दिवप आनी जेजू हाचो बळी जाता. दुसरें म्हळ्यार जेजूक मान आसलो, जेजूक नांव आसलें. तांणी जेजूच्या कांदार कुरीस दिलो हांगासर आमकां दिसता तसो आनी ताका रस्त्यांनी भोंवडायलो. रस्त्यांनी भोंडावप कुरीस घेवन म्हळ्यार तो एक वायट मनीस, तो एक पुंड. आनी असो तांणी जेजूक करून रस्त्यांनी सगल्यांनी पळयोवन ताचो बेमान केलो. आनी जेजूक दुसऱ्या मोदी ना उरपासारकी चाल तांणी ताका दवरली ना. जेजूक गुणांचेरूच शीट केलो ना. ह्या कुर्सांत ताणें जे कितें आपूण जोडटलो आसलो ते म्हळ्यार मनशाक नवें जिवीत आनी मनशाक हारून हो सगळो मनशाचो भार आपल्या कांदार घेवन बापाचेर हात घेवन तो विस्वासान चलून गेलो आनी कुर्साक तेच आपुरबायेन ताणें भेटयलो. आनी तिसरें म्हळ्यार ताणें जेजू कुर्साक विंगडो खेळयलो. जेजूची आकर्षणां आसली ती ताणें वांटली आनी जे लुगोट ताची आग बांदून आसले ताचे ताणें 4 कुडके केले आनी सर्ती घालून देवूय वांटून दिले. हे तरेन वाटलेल्या मनशाचो ताणीं आपूण लोकां मदें पळयलो. एक जोनवार कशें ताणीं ताका कुर्सार जोडयलो. आनी जेजू ह्या असल्या उणेपणान देखून तो शिरोना, दुसऱ्यांचे शिराप घालिना, दुसऱ्यांक वायट वागना, फकत तांकां बोगस म्हणपाक. जेजूचें जिवीत असल्या आगोडायनी कश्टांनी देखून वर्मशाचें. तो मनशांची बरेपणां पळयता आनी ह्या बरेपणांतल्यानूच तो आपणाकूच बापाचे आदीक करता. आनी हाका लागून दुसऱ्या वाचपान मागीर पावलो फिलिपकाराक बरोवन म्हणटा जे कितें जेजून केलें ताच्या कश्टांनी लागून करूंक जाय. म्हळ्यार तुमी जावंक जाय जेजूचे गवाय. तुमच्या आगोडायनी जसो जेजूचो बाबाट आपल्या बापाचेर दंडवलो ना आनी जसो पेद्रू आपूण विस्वासी रावता म्हूण सांगून ताचो बाबाट हाल्लो तशी तुमी जावं नये. तुमी विस्वासाची आनी जेजूच्या मोगाची जायात. जेजून तुमचो मोग केला आनी सगळें जें कितें जेजून केलां तें मोगान केलां. हाका लागून तो म्हणटा तुमचीं काळजां उगडात. जेजूचो मोग तुमच्या जिवितांत केयात आनी तुमचे सोबें जेजूची चाल जिवी जावं दी आनी हातूंतल्यान जेजूच तुमचे सोबें जिवो जातलो आनी तुमचे बरी चालींतल्यान तुमी जातली ताचे गवाय. आज आमी ह्याच जेजूची
जाणे कुश्टांची वाट चल्ली आनी कुश्टांचे वाटेंतल्यान ताणें आमकां थारोवन दिलें, तोच जेजू आमचे मदीं आसा. आज आमी हांगासर आतां मीस जाल्या उपरांत ह्या खांदार कुरीस घेवन आसलेल्या जेजूची इमाज घेवन आमी पुरसांव काडटल्या. त्याच जेजू त्या कुर्सांत दुसऱ्यांनी वायट केल्लें तें ताणें आपल्या खांदार घेवन ताणें त्या आशिर्वादान बोल्लें. जंय ताच्या आसणें गेलें तो जालो जागो पवित्र आनी जाणी ताका पळयलें आनी जी ताचे सुरशीं आयलीं तांकां मेळ्ळी खरी बुजवण आनी तांच्या दुखांनी तांकां मेळ्ळें समाधान. आमी ह्या जेजूक घेवन वेतल्या तेन्ना आमी तेंच मागतल्या. जेजू वरवीं मनशांक मेळूंक नवें जिवीत. किरीत भाशेन ह्या काळांत जेन्ना मनीसकूड हे कोविड-19 हे पिडेक लागून कश्टवता, आकांत येता, भिरांत येता, हे असले भिरांतींतली आमकां निवारून हे पिडेचें वायट ह्या गांवचेर आनी दुर्तुरे वेलें देवान पयस करूं. आनी जसो तो कुरीस घेवन गेलो आनी कुर्सा बरोबर ताणें मनशांच्यो असोकतायो वेल्यो, तातूंतल्यान त्याच जेजून हे पिडेचें वायटूय व्हरूंक आनी सगल्यांक आमकां जे आपुरबायेन ताणें आमकां नवें जिवीत दिलें, हेंच बरें जिवीत, भलायकेचें जिवीत तो आमकां आयजूय फावो करूं. जेजूचेर आमी नदर घालतना आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. जेजू कश्टलो, आमच्या जिवितांत कश्ट येतात. आमचेर कश्ट येतात तेन्ना आमी सदांच दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक न्हय, पूण त्या कश्टांतल्यान आमी दुसऱ्यांक थारोवन मागूंक, आमी दुसऱ्यांच्या जिविताची नोसुरणी हांवड्योवंक आनी हे नोसुरणींतल्यान देवाचो खरो मोग तांणी अणभवूंक आनी ह्या मोगा वरवींच तांचें जिवीत बदलूंक. जेजून तें केलें, आमकांय करूंक तो शिकयता. ह्या मिसांतल्यान तेंच करूंक ताचो आदार जोण एकल्याक आमी मागूया. सगळे आमी भिरावया. आमचो बाबा तिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोतमंतांव देवा, सर्व पवित्रान बापा, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुनिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेतान सांबाळलो, पोंस काल ताणें खूस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तुलो जिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पविदार देवा बाबाची उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमंतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां आयकता आनी आमकां पावता. हे वेळार सगळे विस्वासान आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालूया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगल्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेचो भावाड घोट करूंक जोर ते उपाय घेतले पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी सोमेच्या सदांच बरें करून आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. गरिबां आनी गोरजेक सांपडल्यां पासत गरिबांक आनी गोरजेक सांपडल्यांक
सदांच आदार मेळूंक आनी कोविड-19 ही पिडा आड झुजूंक जें वॅक्सीन काडलां तें सगल्यांक बरें पडूंक देवा लागीं मागुया. आमा सोमेस्तां पासत आमचो भावात आगूड परिस्थिती दोळदोळना जावंक आनी जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमचो भावाड घोट जावंक देवा लागीं मागुया. मोगाड बापा किरकोळ आमची मागणी आमी फुड्यान दवरल्या. जेजून आपल्या कोश्टांनी आमकां तारून जोडले आनी आपल्या कुर्सा वरवीं ताणें मनशांचें जिवीत बदललें. आमकांय ताच्या कुर्साचो फोड मेळूय आनी नवे जिवितांत तूं आमकां सासनाच्या परजोडान बोर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत गावया संवसारांतल्यो मोनजात बेटो गायनात सॉंग C31. संसारांतल्यो मोनजात बेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो चलत्यो आनी ओळख्यो ओगोणिता कोश्यो मानत्यो तुझ्याच मोगाल पुतगाडो पाटकी सोय मागताक नेसोयलो तोच भेट तुका करता पडो आनी आमचे कांगलो देवो. मोच्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपणाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या कनवड्या बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुझे बक्षणी आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कोरण्यांक तें फावो न्ही, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दोळ काळजाचो मायमोग आमी बगूंक पावूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरोपराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कश्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली खास्त नश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण सोडून घेतले. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरून तरी ताची स्तुती गायतात. Povit, povit, povit.
सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची खावच नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत पातकांचे मुखसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतले हे म्हज्या उगडा साकुरा बावार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडो पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्यांची काकलूत को तांकां आनी जे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुळीत मुखामोळ पडींक फावो को आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तेच्या पोती बाग्यून जुसे बाग्यून धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोदबेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थो दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र आसा तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक क्षमा तशी आमची प्रार्थना बगोस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान उतरेकता तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय
कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धरून दरांगमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतानी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्वी आसूं तुमचे सवे आसूं प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रोगत आमशंक वेथाव ती आमचेर झोडटी आनी कास हाडिना आसा पूण तुजेच काकृतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी करता ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती होच तो जेजू जाका दुसऱ्यांनी नाकारलो तरी ताणें सगळ्यांक आपली केली आनी आपल्या मोगान ताणें आमकां नवे जिवितान भितर घेतल्या हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शिवंक तयार जाल्या तितली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया बो मोगाळ बापा ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केले कुर्साक किडयलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी कुर्सार बारयलोलें रगत जालें आमचें पिवण ताचे मोरून आमचो बाबाक गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावूंक आनी बरोवशान आशिल्ली सोडवण जोडून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी मातशे बसूया गेल्ल्या आयताराक दुर्मदान जाला 13,307 रुपया आज आमी रामांचो आयतार समोर उमला आनी हातूंतल्यानूच आमी पवित्र सातोड्यांत भितर सरल्या ह्या सातोड्यांत आमी क्रिस्ती बावार्थाचे भोव व्हडले गूट आमी समोर उमतल्या आनी ताचो आज एक उपकार म्हळ्यार आतां मिसेल्या उपरांत आमचे गुरजेंत सांत पास आमी कुर्सार खांदार कुरीस घेवन आसलेले जेजूची इमास तशेंच सायबिणीची इमास घेवन आमी पुरसांव काडटल्या आनी देवाचो जेजू वरवीं सुबां सोडवणीचो आशिर्वाद हे दोतोरीर आनी आमचेरूय घाल म्हूण आमी प्रार्थल्या मंगळार मार्चाची 30 तारीख ते दिसा कुमसरां आमचे गुरजेंत सांजे 6 ते 8:30 मेरेन आमी बरें कुमसार करून आमी पास्कांचे पुर्बेक तयार जावया
एप्रिलाची 1 तारीख ब्रेस्ता त्या दिसांतल्यान पास्काचो त्रिदूम सुरू जाता. पवित्र ब्रेस्ता त्या दिसा सकाळीं इगुर्जेंत मीस आसची ना. सांजे दोबाजीक मीस 5 वाजता. मीस जाले उपरांत सांतिस्माक नमस्कार. वेगवेगळे समुदाय जेजू सांगता वेळ सारतले. खंयचो समुदाय खंयचो वेळार आसा ते तुमी पॅरिश बुलेटिनाचेर पळोवचे. पूण सोमेस्तांचे वर सांजे मागीर 11 ते 12 वरां मेरेन हो वेळ घोडे आमकां न्हिदचो वेळ. पूण त्या वेळांत आमी सॅक्रिफायस करून त्याग करून आमी जेजूक सांगात दिवया. वर्साक एकूच फावट आमकां सोयग मेळटा मोदयांनी जेजू सांगाता रावूंक आनी तोवूय आमचे सांगाता रावता. हे आमचो त्याग जेजूक सांगात दिवंक त्या दिसा आमी करुया. कोफराद आसात तांणी आपली न्हेसूण घालून त्या दिसा सांतिस्माक दुंपावूंक येवचे. एप्रिलाची 2 तारीख निमाणा शुक्रार त्या दिसा सकाळीं 7 वाजता आमच्या इगुर्जेच्या आंगणांत कुर्साची वाट. जेजूच्या कुश्टांनी अदीक खोल भितर सरूंक आनी ताच्या पावलांनी आमची पावलां सोदूंक हो नियाळ आमी हे वाटेर करतल्या. हातूंतूय आमी सगळ्यांनी वांटो घेवचो. त्या दिसा सांजे जेजूच्या कुश्टा मरणाचो सुमारूंक 3:30 वाजता आनी त्या उपरांत शेंप्यांचें पुरसांव. ते दिसा वाडलेल्यांक उपास आनी दळवण लागता. तशेंच सगल्यांक आमी ते दिसा मांस खावंक जायना. हे मातशें आमी मनांत दवरुया. एप्रिलाची 3 तारीख पवित्र सोनवार. जेजू नासून त्या दिसा पवित्र सभा ओगेपणांत आसा. ह्या ओगेपणांत जेजूचें कुश्ट आनी मरण समजूंक आमी सकाळीं 7 वाजता दुर्मदूतांच्या गोवायकेंतल्यान जेजूची पावलां ही वाट आमी करतल्या. दुर्मदूतांनी जेजूक लागशिल्ल्यान अणभवलो आनी तांणी बी जेजूच्या मरणांत वांटो घेतलो. तांचो अणभव आयकून आमी जेजूचें मरण समजूंक आमी वावरतल्या. सांजे वेळार नव्या उज्याचेर आशिर्वाद आनी पास्कांची जागरण 11 वाजता. फुडलो आयतार एप्रिलाची 4 तारीख पास्कांचो दीस. त्या दिसा सकाळीं मिसा 8 वाजता आनी 10 वाजता. सकाळीं 7:30 न्हय 8 वाजता आनी सांजे 4 वाजताचे मीस फुडल्या आयताराक आसचें ना. घरांचेर आनी कुटुंबांचेर पास्कांचो आशिर्वाद आमी एप्रिलाची 5 तारखेर तान सुरू करतल्या. आमी इगुर्जेंत तान 3:30 वाजता आमी भायर सरतल्या. खंयचो समुदाय खंयच्या दिसाक आसा ते तुमी पॅरिश बुलेटिनाचेर पळोवचें आमी तुवें दिल्लें आसा. आमी घरांचेर आशिर्वाद घालूंक येता तेन्ना आमी तुज्या एकूच घराचेर आशिर्वाद घालूंक म्हणून येना. आमी सगळीं जी त्या वाड्यांत समुदायांत आसात आमी तुवें आशिर्वाद घालीत वेता. म्हणटोच थोडी फावट आमकां म्हणटात ना तूं 5 वरांचेर यात, थोडी म्हणटात 6 वरांचेर यात, आमी त्या आदी आसची ना. आमी तशें एकल्याकूच 6 वरांचेर 5 वरांचेर अशें येवंक जायना. आमी सगल्यांचेर बरोबर आशिर्वाद घालूंक येता. त्याक सगळीं घरांत त्या दिसाक सोंपोवंक जाय. कोण चोर आमी पावता ते वेळार घरांत ना, आमी तें घर सोडून आमी वेतल्या. मागीर फुडल्या वर्साक मागीर तुमी रावचें. फुडल्या वर्साक येता तेन्ना मागीर आमी आशिर्वाद घालतल्या. हो पिराचीत काळ सुरू जाला तेन्ना आमी तुमकां दळवण करून त्याग करून दुर्बडां सवें हुस्को दाखोवंक गरजे वता सवें हुस्को दाखोवंक आमी तुमकां लॅन्टन बॉक्सीस धाडून दिल्लीं. ही लॅन्टन बॉक्सीस तुमी ह्या बुधवाराक तुमच्या समुदायाच्या फुडाऱ्यां लागीं व्हरून दिवचीं. हे तरेन ते मागीर कितली तुमची कबलात जाल्यार ते मेजतले आनी उपरांत हाडून हांगासर इगुर्जेंत हाडून दितले. म्हणटच तुमी सगल्यांनी सहकार ताका दिवचो म्हूण आमी मागता. आतां पुरसांव आसतलें. जेजूची इमाज घेवन आमचे वॉलंटियर्स सांगतात तशें आमी करुया. आमी डिस्टन्स दवरुया, सोशल डिस्टन्स. आनी तरेन आनी कोणाकूच तेंकून वेचें न्हय. आमी
फावो तितलो एकामेका सुरचिलो जागो सांबाळून आमच्या तोंडाक मास्क घालून आमी ही वाट चलुया. जें कितें हांवें तुमकां सांगलां आतां ह्यो सगळ्यो पास्कांच्यो कार्यावळी जश्यो आमी थारायल्यात. काल सरकारान 140 सेक्शन 144 घातलेलो आसा. हाची समजणी वेगळी जाली समजुया आनी जर असले समारंभ करूंक जायनात म्हूण आडवारला ती आमी तुमकां फुडलें कशें जातलें तें आमी तुमकां उपरांत मागीर गमयतले. आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या कश्टांतल्यान नवे जिविताचो बोरवोसो जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. 3 गोरसांचे सायबिणीच्या मानांक मागणे दिमी घालुया. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयशी येतांव आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्तांव. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या. पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्तांव. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दोयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गोरजांक तूं पाव. जोण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत गोटकोर. हे 300 गूण तुज्या जिवितान एकदमूच परसळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितान देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परसोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागतांव आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावतांव. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी आमचे पासत माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी आमचे पासत माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 3 गोरसांचे सायबिणी आमचे पासत माग. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया. म्हजो पाटलाव करूं गायनाचो अंक F15.
जेसू आपल्या खांदार खुरीस घेऊन आमचे संगाती तो चलून येता. जेजूचो खुरीस न्हयच बारादी कित्याक खुर्साक पेज आसा देखून, पूण तातूंत आमी जण एकलो आमचे सैम घेवन आसा. आमच्यो सोखतायो आनी आमच्यो सोखतायो आमी दुसऱ्यांक कितें बरें करूं येता तें करिनासतना दवरता. तो सगळो भार जेजू घेवन आसा आनी हेच भारान जेजू आपलो खुरीस आमचे पासत आमचे संगाती आमचे मदल्यान घेवन वेता. हीच जेजूच्या खुर्साची कल्पना हे गितांतल्यान आमी नियाळांतल्यान आयकुया.
गोडितांनी आमी कशी जेजू गोवायचांव येता ती आमकां दाखयतली. तीच रावलोवची नात, पूण आपल्या कुर्बां वरवीं आमकां कितें तरी सांगूंक सोदतात. जेजूच्या कुर्सांतान आमकां नवें मोड मेळटा, नवें करूंक नवी सांग. हेच मनान जी दाखोवन ती आमच्या मुखार नाचा वरवीं करतात तातूंत आमी वांटो घेवंक.
ते दुसऱ्याक नवीन जिवितांत घेता त्याने त्याने आतांच आतांच पळयला. पळयला जेजूचे कोस्ट ते कोश्टूच उरले पूण ताच्या कोश्टांनी ताणें जिवीत दिलें. ह्याच जिविताची उदेख घेवन जेजूच आमच्या सांगातार दवरून ताचो कुरीस आमचे खांदार घेवन आमी जेजू बरोबर परतून चलुया.
मारिया जेजू बेट्टा तांची भेट मारियाच आणि मारीचे दुख जर अदीक बरी समजले ते जेजूकूच कित्याक ताणी एकामेकाचो मोग केल्लो हो मोग न्हयच आवय आनी पूत कशी पूण देवाचे कार्य आपल्या जिवितांत शार्ती पावूंक देखून जेजू मारीक भेटता तेन्ना ताचे काळीज रोडटा कित्याक तिथे ताची आवय आनी आपूण क्रिस घेवन वता ही लॉज कशी तिका भोगल्या म्हूण पूण मारीच्या रुपांत आनी तिचे चालींत ती जाणो आपलो पूत निरपराधी आनी तिका जेजूची लॉज दिसना परतेच जाल्यार आपलो पूत मनशांच्या थारणांक हे म्हत्वाचे आणि आगोड्याचे पावल मारता आणि कुर्सांत सगळी पर्जा घेऊन तो बाबाच्या बलिदान करूंक वता हातून ती खुशाल जाता ही तांची भेट असल्या थारोणाची आणि थारोणाच्या चालीची विस्वासून तिचीच कोनवडयेंत आमची कोंत आनी दुखी घालून आमी तिका सांगात दिवया जेजू सगळ्या लोकांमध्ये कुरीस घेऊन आयला ताचे मुखामोड मेळे जाल्ले असले परिस्थितींत वेरोनिका ताका भेटता आनी वेरोनिका ताचें रूप पुसता जें कितें वेरोनिकेन जेजू पासत केलें तातूंत मारयेचें काळीज समाधान जाता मारियाय बी आपल्या पुता सोबेन दाखयल्ली कोनवडाय मानून घेता हीच वेरोनिका आनी जेजूची भेट हे वेळार आमच्या मनांत हाडून हे वेरोनिका गीत गायता तेन्ना ही सोडवणेची उतरां आमी समजुया
मोगाची आणि कोणवडाईची कोरणी केली आणि जेजून तिच्या रुमाडार आपलो उपकार शापून दिलो. जेजून आणि जेजूचो उपकार आमचे जोण एकल्याच्या काळजार बापान शापलोलो आसा. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोरें करता, कोणवाडी जाता आणि ह्याच उपकाराचे बोड आणि पवित्रताय आमी दुसऱ्यांक दिता. ह्याच जेजूचो उपकार आमच्यान जिवो करून आमी जेजू आणि मारी संगाती ही वाट चालू दवरुया. आनी आपलो कोणीच नांव घेवचो न्ही, पूण जी फुलां सायबिणीक आनी जेजू घातलेली आसा आनी ती पांठांत घालून दवरल्या. तुमी पयस नांव घेवचो आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी ती फुलां व्हरून देवे सवाल देवे ओके ओके